मोगाचनो आमी प्राचीत काळार आसां. हो काळ आमचे जिवीत सुफळ करचो, फळां बरीत करचो, कुरपेचो आईन काळ. लेंट इज ए ग्रेस फिल्ड सीजन आमी म्हणटा. तर ह्या प्राचीत काळार सोमयाचे शिकवण्यांतले प्रमुख 3 विशय हाका आमी RRR फॉर्म्युला आमी वापरल्यार आमचे जिवीत फळां बरीत आनी कुरपे बरीत जावच्यान कसलोच दुबाव ना. पयले R म्हणजे रिपेंटन्स, पाताक वळखोवचें. वेंचीक पुताच्या वापारींत आमी पळयता तो धाकटो पूत आपणाचे पाताक वळखता आनी तो म्हणूंक लागता, बाबा हांवें देवा विरोध आनी तुजे विरोध पाप आदारले. आमी सर्व वेंचीक बापोयची वेंचीक भुरगीं. जेन्ना आमी आमचे पाताक आमचे उणेपण वळखून घेता तेन्ना वेंचीक पुता बरी देवा बापातावन ताच्या पुता सोमया जेजू क्रिस्तातावन भोगसनाची आनी काकुळटीची कृपा दोडत्या मापान जोडूंक आमी शकतले. दुसरे R रिन्यूवल म्हणजे जिणी परिवर्तन आनी जिणी बदलाप. बदलावण स्वाभावीक आनी अनिवार्य. त्या वेळा काळार प्रकृतीन आनी जिवितांत बदलावण जावचे आशेवचे खरी संगत. पातकाक, खोटेपणाक आनी वायट संगतीक पाट करण बरेपण आदारल्यार मनशाचे जिविताची दिशाच बदलता म्हणल्याक जाकेवाचे जिणी आमकां जोगतो दाखलो. जाकेवतें जाल्ले परिवर्तन आनी बदलावण आमचे जिवितांत जाल्यार जाकेवाचे घराणे बरी आमचेय घराणे, आमचेय कुटुंब, आमचे जिवीत बरे जातले मात्र न्ही, बाचावी जातले. तिसरे R रिकन्सिलिएशन म्हणजे राजी संधान. देवा संगी, आपणा संगी आनी पेल्या संगी मोडलेलो संबंध जोडूंक आनी जिवितांत समाधानाचे देणे आपणावंक प्राचीत काळ योग्य. आमी हर एकली समाधान आशेता. एकामेका राग, मोसोर, द्वेष आनी मनस्ताप मनशा मदो संबंध मोडूंक आनी समाधान होगडावंक कारण. गोबराच्या बुधवारा माथ्यार गोबर घालतना वापरले ती उतरां आमी नियाळ्यार मनशा तूं धूळ आनी धुळीक तूं पाटी वेतलय. आमी नश्वर, आमी रित्या हातांनी ह्या संवसाराक आयल्या, रित्या हातांनी हो संवसार सांडून आमी पाटी वेतल्या. मातेवाच्या वांजेलांत दोंगरा वयल्या प्रसंगांत 5व्या अध्यायांत 20 आनी 3व्या वळींत सोमी जेजू सांगता, जर तुज्या भावाक तुजे विरोध कांय आसा म्हूण तुका उगडास येत तर तुजी ती काणीक थंयच वेदी मुखार सोड. पयले वच आनी तुज्या भावा कडेन राजी जा, उपरांत येवन तुजी काणीक भेटय. 2 दिसाच्या ह्या संवसारांत एकामेका संगी, आमच्या भाव भयणी संगी राजी संधाना मारिफात बरो संबंध बांदून शांती समाधान जिवोवची कृपा आमी आपणावया. तर ह्या प्राचीत काळार सोमयाचे शिकवण्यांतले प्रमुख 3 विशय RRR फॉर्म्युला आमी पाळल्यार आमचे जिवीत सुफळ बरीत आनी कुरपे बरीत जावच्याक कारण जाता. तर ह्याच दिशेन जिवोवंक हे कुरपे बरीत काळार देव तुमकां दराळ बेसावांनी बरो. आमेन.